जेरेमायस. जेरुझलेम काल्देकारांच्या ताब्यांत पडटा त्या उपरांतली जेरेमियासाची गोथ. चॅप्टर 39. जेडेकिया जुडाच्या राजाचे राजवटकेच्या 9व्या वर्सा 9व्या म्हयन्यांत बाबिलोनियेचो राजा नेबुकादनेजार जेरुझाल्याचेर आक्रमण करूंक आपली सगळी फौज घेवन आयलो आनी तांणी शाराक वेदो घाल्लो. जेडेकियाचे राजवटकेच्या 11व्या वर्सा 4थ्या म्हयन्यांत म्हयन्याचे 9 तारखेर शाराच्या कोटाक तांणी एक खावटें घाल्लें. बाबिलोनियेच्या राजाच्या सगळ्या सेनापतींनी शारांत प्रवेश केलो आनी मदल्या दारवंट्याशी येवन ते बसले. ते म्हणल्यार नेर्गाल शारेजार, सामगार नेबो, मुखेल इजडो सार शेकीम, आनीक एकलो नेर्गाल शारेजार राबमाग आनी बाबिलोनियेच्या राजाचे हेर सगळे अधिकारी. तांकां पळोवन जुडाचो राजा जेडेकिया आनी सगळे ताचे झुजारी रातच्या कालोकाचो पालव घेवन राजाचे बागेंतल्यान 2 दुर्गां मदल्या दारवंट्यांतल्यान पळून गेले. तांणी जॉर्डानाच्या फालक्याची वाट धरली, पूण काल्देकारांची फौज तांचे फाटल्यान गेली आनी जेरिकेच्या मोळ्यार तिणें जेडेकियाची पाट धरली. तांणी ताका हामात प्रांतांतल्या रिबला नगरांत नेबुकादनेजार बाबिलोनियेच्या राजाशी धरून व्हेलो. हांगा हाणें जेडेकियाचेर फर्मोण मारलें. रिबला गांवांत बाबिलोनियेच्या राजान जेडेकियाच्या दोळ्या मुखार ताच्या पुताक जिवेशी मारले. तेच भाशेन बाबिलोनियेच्या राजान जुडाच्या सगळ्या मुखेल्यांक जिवेशी मारून उडयले. मागीर ताणें जेडेकियाचे दोळे कोंचून काडले आनी पितूळच्यो बेडयो घालून ताका बाबिलोनियेक व्हेलो. काल्देकारांनी राजनिवासाक आनी लोकांच्या खासगी घरांक उजो घाल्लो आनी जेरुझाल्याची कोटां मोडून उडयलीं. मागीर नेबुजारादानान राखणदारांच्या सरदारान शारांत उरलेल्या लोकांक ताचे वाटेन पळून गेल्ल्यांक आनी हेरांय उरलोल्यांक बाबिलोनियेक निर्वासली. पूण नेबुजारादानान राखणदारांच्या सरदारान कांय नासलेल्या थोड्या गरीब लाचार मनशांक जुडाच्या देसान दवरलीं आनी दाखां मोळे आनी शेतां कामायस करूंक तांकां दिलीं. जेरेमियासा विशीं नेबुकॅदनेजारान बाबिलोनियेच्या राजान नेबुजारादानाक राखणदारांच्या सरदाराक असो हुकूम दिल्लो: ताका व्हर, ताचो बरो परामोस कर, ताका कांय वायट करूं नाका, पूण तो आपुणूच मागीत तितलेंय ताचे पासत कर. ताणें हें काम नेबुजारादान, राखणदारांचो सरदार नेबुशाजबान, मुखेल इजडो नेर्गाल शारेजार, मुखेल सरदार आनी बाबिलोनियेच्या राजाचे व्हड मनीस ह्या सगळ्यांच्या हातांत घालें. हांणी जेरेमियासाक राखणदारांच्या आंगणांतलो काडून व्हरूंक मनीस धाडले आनी ताका सुरक्षीतपणी घरा पावूंक आखिमाच्या पुता शाफानाच्या नातवा जेदालियाचे आधीन केलो. असो तो आपल्या लोकां मदें उरलो. एबेद मेलेकाक सoddoitolom म्हूण सांगून बाकीत. राखणदाराच्या आंगणांत जेरेमियासाक कैदी केल्लो आसता हें सोर्वेस्पोराचें उतर ताका पावलें. वच आनी एबेद मेलेक इथिओपियेकाराक अशें सांग:
सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, पळय ह्या शाराक सूख बाग न्हय पूण निसणटोन हाडटलो म्हूण हांवें धमकावण्यो दिल्ल्यो. तीं उतरां आतां हांव पालूंक वेतां. त्या दिसा तुजे नदरे मुखार तीं उतरां घडोवन येतलीं. त्या दिसा हांव तुका सडयतलों, उलोयता तो सर्वेस्पोर. आनी तुका भिरांत दिसता ताच्या हातांत हांव तुका घालचो ना. हय, हांव तुका खरेंच सडयतलों. तोरवारीन तूं मोडचो नाय. तुवें म्हजेर विस्वास दोवरलोय देखून तुजो जीव राखूंक पावतलोय. उलोयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतर हें.